Welcome back to Ingwa News. A mango seller has been detained by Mapsa police after allegedly assaulting a senior citizen woman during an altercation. According to reports, the incident occurred after the woman objected to alleged inappropriate comments made by the vendor. The situation escalated when the seller reportedly threw a mango at her, resulting in minor fracture to her nose. Following a complaint, police took the accused into custody and further investigation into the incident is underway. हांव मार्केटान गेल्ले नुस्तें हाडले आनी फ्रुट्साच्या हातून गेले. फ्रुट्स मार्केटान हांव फ्रुट्स बी घेतले आनी भायर सरा. पण वाटेक थंय आंबोवालो आसलो ताका विचारलें कशें आंबे दिले. तो म्हणपालो 100 रुपया वांटो, एक घालता गे म्हणपालो. तिच्यान दुसरे फाटल्यातले ते दुसरे दोग जाण आंबेकार आसले ते म्हणपाक लागले कितें घालता रे आनी ताका फाटल्यान कितें उलयता रे पण खूब कमेंट्स पास करूंक लागले आनी दोगूय जाण हांसोंक लागले आनी ताका कितें म्हणपाक लागलें ना तो म्हणपाक लागलो ना रे आंबे रे म्हणपाक लागलो. आपूण जाणा आनीक कितें म्हणपाक लागलो. म्हणून आनी कितें पचपचीत उलयता रे इतकेंच म्हणलें. तेणी तुका म्हणना वच म्हणल्यार काडलो आनी आंबो म्हाज्या नाकाचेर मारलो. नाकाचेर आंबो मारलो फुडें हांव पडलें. म्हाका कांयच खबर ना. मागीर लोकांनी उदक मारलां तेन्ना उठून पळयलां पण तो तेन्ना पळलो थंयसलो. लोकांनी लायव्ह पळयलां दोळ्यांनी. लोकांनी सगळ्यांनी सांगलें तिणें आंबो मारला म्हणून. ओके मागीर तेजे उपरांत कितें जालें? तेजे उपरांत मागीर थंय पुलीस येयले. पुलिसान म्हाका हॉस्पिटलान व्हेलें. हॉस्पिटलान मातशें फ्रॅक्चर मेवळा नाका. फ्रॅक्चर मेवलो? फ्रॅक्चर मेवळा नाकाचेरूच तेणें मारलें. पण ती म्हणपाली कांय करूंक शकना आपुणूच तें जातलें म्हणपाक लागलें आमी कांय करूंक शकना. ओके आनी ही तकली दिली तेंचे टॅबलेटी दिले. BP बी म्हाजो वाडलेलो हाय मेवळो BP. म्हणजे म्हाका खबरूच ना. जीव गेल्ले भशेन म्हाका मारला तो कळ्ळें पण कितें मारला तें पण आंबो मारला. लोकांनी पळयलो ताका. ओके ओके आतां कंप्लेन केली तुवें? कंप्लेन केल्या. ओके सगळ्या वेंडर्सांक सगळे लोक म्हणपाक ताका सोडूं नाका. तो असोच पचपचीतपणा करता आमकां बसोंक दिना. जाणटी बायलां आहा तेंची ती बुरशी उतरां उडोवन तो फकाणां करता. त्या बायलांनीच सांगलां कॅथलीक बायलांनी की बाय तूं ओगी रावो नाका ताका कितें तरी सजा करूंक लाय म्हणून. आनी तेंच्यांनी लोकांनी पुलिसांक आपयला 108 लोकांनी दाखयले. हें आतां खंय जालें? हे सारकें चण्याच्या फोंडाच्या सायड फर्स्ट एंट्रन्स फ्रुट्स मार्केटान एंट्रन्सांतूच जाला. थंय हांवें गाडी पार्क केली. म्हणजे बाटा शोरूमाच्या ऑपोजीट सारकें फर्स्टूच एंट्रन्स. आतां ताका इतकी डेअरिंग ताका भंय ना. आतां ते कोण दोग जाण आसले ते आंबेकारूच? ते दुसरे लायताले आपले आंबे. ते आंबेकारूच. ते यार्डान आसता तेंचो ओनर आनी ते थंय लायताले. तेंच्यांनी तो कमेंट्स पास केलो तुका? हय. आनी आंबो मारलो कोणें मागीर? तेणीनूच मारलो त्या भुरग्यानूच. दोग जाण आसले तुसले एकट्यान मारलो. एकल्यान मारलो आनी मागीर पळोवले ते? पळलो दुसरो पळलो मागीर दुसऱ्याक धरून हाडलो कोणी. मागीर ताका धरून हाडना फुडें पुलिशेन आतां ताका पुलिशेन खंयसून हाडलो तो हांव नको. ताका आपोवन हाडलो. ओनराक हाडलो ताका हाडलो. पूण जेणे आंबो मारलो पळय ताका हाडलो? आयडेंटिफाय जाला तुमी? हय हय. आंबे विचारपाक गेले दोघ जाणांच्या तोंडाक तोंड गेले. ते भुरग्यान आंबे काढून मारले बायके. पळय तुज्या कुशीकूच हें? हे म्हणजे पुढे ते साईड लागले. ती बायल कितें आंबे घेवपाक येयलेली? आंबे घेवपाक ओके आनी मागीर आंबो कोण मारलो मागीर? ते भुरग्यान मारले बायके. टिचर मारलो? नाकाकडे मारले. आनी मागीर कितें जालें? मागीर पळोवन धांवून गेलो तो. लोकांनी धरून मिळूंक ना. मागीर मुन्सिपाल्टीने सगळे सामान घेऊन गेले. मागीर म्युन्सिपाल्टी येयली? सामान घेऊन गेले. ओके हे कितल्यांक घडलें हें? कितले 9 जाले नो टाइम? 9 झाले. म्हणजे पयलीं ती तुज्या कडेन कितें घेवपाक येयलेली? तुझे पप्पांनी आंबे घेऊन गेले माझ्याकडे. अच्छा. मागीर त्याच्याकडे विचारपाक गेले बेश्टे. हांव वळखता ताका. मागीर वळखलो. कपडे तोंडाक कपडे बांधले. मागीर पळलो तो? धांवलो तो भुरगो. धांवलो? डेली हांगासर बसता फक्त शुक्रारचोच येता? शुक्रारचो शुक्रारचोच येता. खंयचो कितें तो? गांव सोडचो का? गांवसावड्या वयलो? कंटिन्युअसली अशें केन्ना करता तो काय? मस्ते? आता म्हाका एक सांग तकलेर तर राती ते फातर मेळलेलो कित्याक रागा बरोबर ते तकलेर माती मरची नासली नाकार मारले मरची नासली ती हे नाका जाल्ले फाल्यां एक गोंयकार हे करता हांगा बिझनेस करूंक येता मरे यार पूण लोकांक मारूंक येना का तुका तिणें कितें वायट उलोवंक ना. गोंयाक तुजे आंबे तिणें घेवंक ना दुसऱ्याचे आंबे घेतला तुका तोंड घालपाची मदें गरज ना. हांवें पुलिसांक पण सांगला नाही मरे एका वरान धरून भितर बंद उडयत म्हणून. हे सारकें न्हू करता तें. हाका मरे स्ट्रीक एक्शन जावंक जाय. हांव मागता आमच्या CMा लागीं होम मिनिस्टर लागीं आनी पुलिशेक स्ट्रीक एक्शन जावंक जाय. आमी पुलिसांकूय सांगला. हांवेंय सांगला सर एक करता सारकें न्ही तुमी स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय सोडपाचें न्हू. फाल्यां आमच्या गोंयकारांक कोणाक हिंदू मुस्लीम आमी मानिना. आमी गोंयकार मानता. सगळ्यांक रिस्पेक्ट दिता. फाल्यां अशें कितें करतले लोकडाचें कितें हातीक मेळटलें फातर मेळटलें तकलेर मारता जीव काडटले मरे. मनीस मरोन गेलो हो सुट्टलो. अशेंच चलता हे आमी खपून घेवपाचें. म्हापसा म्युन्सिपाल्टी कितें सांग सोदता? म्हापसा म्युन्सिपाल्टी स्ट्रीक एक्शन घे. हांवें आयकलां की म्हापसा म्युन्सिपाल्टी ताजे आंबे घेवन गेल्या म्हणून. गुड वर्क.